दिश्ट घालया आनी थाळण्यांचेर जैत वरूंक आमी कृपा मागया. आमी आराधन कर्ण जेजूच्या लागीं लागीं येताना सैतान उसांबळ जाता आनी आमचे मदलो आनी जेजूच्या मदलो संबंद तुटोवंक तो पळयता. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजू लागीं आयल्या तितल्यान ताका संच कर, ताका तें सोसूंक जायना. ताणें सकाळीं जावन संजेर मुसोर बसोवन पळोवचें आमी पातकान पडिल्ले न्हय. पातकान पडल्यार आमी ताचींच ताची खुशी करचींच आनी ताच्या बगलेक आसचींच. ताका बारी संतोश पातकान पडल्यार तो दोसूंक येना आशिल्ल्यान पुरो दिता. आमी वायटान पडोवन पातकान बुडिल्ल्या वेळार ताका बारीक खुशी ताच्या तांकीन कितलें आं तें पुरो करूंक सोडटा तो दोसूंक येना. जोबाक दोसूंक आयिल्लो कितें म्हळ्यार जोब बापाच्या देवाच्या मोगान पडिल्लो तो देखून बावडतान घट्ट आसो लाखंड बावडटासो देखून ताका दोसूंक आयिल्लो तो. जेजू ताळूंक आयिल्लो नाडूंक आयिल्लो कितें म्हळ्यार बापाच्या मोगांत जेजू एक जाल्लो मरुभुमींत देखून ताका सोसूंक जालें ना. ताचे राज पुट्टा म्हणून बेसां जाता विधोळी जातात आपणाच्यो म्हूण सोसून जेजूक दोसूंक तो गेलो. आज आमकांय तो सत्य करता, आमकांय तो सत्य करता. देखून एक गडी बरो जेजूचेर दिश्ट घालया आनी आमकां आमच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक कृपा दी म्हूण मागया. ताळणी टेम्पटेशन कशें काम करता म्हणून आमकां कळीत जालें. आमी नियाळ केलो आमच्या जिणयेंत आमच्या मोगाच्या जिणयेंत ताळणी टेम्पटेशन सैतान कशें काम करता चार मेटांक हाडून म्हणून आमकां कळ्ळें. चार ताच्यो सिंत्र्यो त्यो कसो कळोवन आमकां बुलयता म्हणून आमकां स्वस्थ करून कळीत जालें. आतां ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तीन विशेश मेटां आसात, तीन विशेश मेटां आसात आनी ताची गरज आमकां आसा. ह्या तीन मेटांची गरज आसा. आमी ह्या ताळण्या थावन भायर येवन संतोशान समाधानान उल्लासान जियोवंक तीन मेटांची गरज आसा. पयलें मेट जावन आसा ताळण्याचेर जैत व्हरचें. पयलें मेट जावन आसा वय ताळणी बेश्टयता, ताळणी आमकां बेश्टयता. इंटिमिडेशन म्हणटा आमी, इंटिमिडेशन म्हळ्यार आमचेर प्रभाव घालता तो, प्रभाव घालता एका तरचो दबाव घालता आनी दबाव घाल्ल्या वेळार आमी ताका तिरस्कार करचे. बाग्गो नुजो ताळण्याक बाग्गना ये. इंटिमिडेशन करतना रिफ्यूज टू बी इंटिमिडेटेड. आमकां इलेक्शन आयलें म्हणटना थोडे फटी पेपरार थोडे फटी टिवीचेर येता रिफ्यूज टू बी इंटिमिडेटेड. रिफ्यूज पयशे दिल्या वेळार तांचे आमिशा म्हण वड्डी जागा अदन तिरस्कार माडी ते येवन तें दिवन हें दिवन आनी परत वोट घालचें करतात. रिफ्यूज टू बी इंटिमिडेटेड आमकां इंटिमिडेशन करतात. ते प्रभाव घालतात, दबाव घालतात तें दिवन हें दिवन. तशें आतां ताळणी बेश्टयता. आरे तुका तशें जाता अशें जाता आडशें गेलें अशें जाता म्हणून मतीन दिता बेश्टयता. तुका न्हीद पडना तशें पडना म्हूण तें जाल्यार खालें म्हणजे आमी जायत म्हणजे ओप्पाचे गे ना ओप्पो नुजो ओप्पो नुजो. आमकां बेश्टयतना ताका बाग्गो नुजो, ताका तिरस्कार करून सोडिचे वय रिफ्यूज करचे. शोधने या बलात्कारके बग्गबारदु जग्गबारदु बग्गबारदु जग्गबारदु तग्गबारदु. गट्टियागि निल्बेकु. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आमकां जायत्या जाणांक ताळणीची चिंता आयल्या तक्षण आमी चिंता आमी मागण्याची मनशां आमकां ताळणी येवं नजो म्हूण आमच्या मतीन कोणें घालें ताणेंच घालां. मागण्याच्या मनशांक आमी मागण्याक येता रितीरेक येता ही ताळणी येवं नजो. पियोवची ताळणी येवं नजो आनी पटिसांगची ताळणी येवं नजो. ती ताळणी येवं नजो
आनी डोंगी करचे ताळणी येवं नजो म्हूण आमी चिंचे मागण्याचे मनशां आमी येवं नजो म्हणून कितल्या मागण्याच्या मनशां लागी सांतांचे काणिवासाक कशें सैतानान नाडलें ताका म्हणून पाद्रे पियोक कशें सैतानान मरचें पयलें आमकार मायसो ताका इतलो मोगालो माये तुवें ताचें मस्ताक चेंचल्या बरी म्हाकाय ताचें मनस मस्ताक चेंचूंक कृपा दी म्हणटाना तो कसो आयलो आमकार सेबिनी बरी तो दिसलो ताका सैतान दोव्यांक कापाड नसोन दोव्याचें घालना अशें घालना आनी तें घालना ताच्या बुकार पळया तुमी आनी तो आमकां सेबीन म्हणून तांकां जाल्यार उठोवन मरियमाच्या पांयांक पडया म्हणून पांयांक पडच्या पयलें जेजू म्हजो रक्षक म्हूण ताका डावट आयलो ताणें करचें अशें आमकां सेबीन परत अशें करताय आनी अशें अशें नखरें करताना आमकां सेबीन अशें करिना वोकाले अशें करता म्हणून ते जाल्यार जेजू ताका डावट आयलो परिशें करया म्हूण ताणें घालें म्हळें ताका सांगलें सैतानाक जेजू म्हजो रक्षक म्हणटा न्हू अंतला घेतो कापाड तेगीन चोन दवला कोणाचें की सुखात घाल्लें सबीन भायच्या कापाड नसोन आयला मागीर सबीन भायक तिच्या कापाड पाटीन दिलें मागीर मानता घेवं जेजू म्हजो रक्षक म्हणटा तासो रक्षक म्हणटा तो मानता तो बस्म जावन येता देखून आमकां जायत्या जाणांक ताळण्यांची चिंतना आयल्या तक्षण ह्या खातराची यो देवा म्हाका आयली न्ही ही चिंतना म्हाका आयली न्हे त्या कापडाक हांवें उमो दिलो न्हे ताच्या हाताक हांवें किस दिलो न्हे हें खंय म्हणी आसा गे कळली मागण्याचे म्हणजे आमी यंप्र जाल्यार आनी हांगा आमकां एका तराचें जावचें कांथेल्या बरी जावचें कांथेल्या बरी हरजान कांथेल्या कोंत अंतस्करणाची कांतवणी देखून ताळणी आयल्या वेळार आमकां कांयच कांथेन येवं नजो त्या जाळ मात आमी जिखोवंक शकता अयो देवा म्हजी गत गी अशी ताळणी आयली तशी आयली म्हणून आमकां कांतवणी येवं नजो सांतांतोणी कांतवणी येनातली पाद्रे पियो कांतवणी येनातली जेजू कांतवणी येवं ना आमकांय कांतवणी येत गी आमकां कांतवणी येत गी अशी म्हज्या मतीन चिन्न आयली यो ताळणी आयली अशी आयली अशी आयली कांतोणी येत गे येवं नजो मागीर काली हेज्या पळया गिल्ट फिलींग कांतोणी येवन सुरू जावं नजो म्हाका आनीकय ताळण्यो येतात गे हांव इतलें मागण्यांत रोमण आसा इतलें तेर्स म्हणटा म्हाका आणखी ताळण्यो येतात गे अलें पुराय चिंताप सवाल आमकां येवं नजो आमी म्हणा जे जेजूच्या लागीं आयल्या बरीत देंवसार उसांबळ जाता सर ताळणें हाडटा म्हाका आनी जेजू पयस करूं पळयता देखून मागण्याक आयल्याक आमकां आं स्पिरितान बरले आमकां ताळण्यो येतात गे नात येतात हे आमी घट्ट दनखाणेचे मतीन तेचो कितल्यो ताळण्यो आयल्यार टप्प भायर सळटात आं ताळण्यो आयल्या खातीर तांकां बारी लज दिसता किट्टी बाय कडेन राजामा कडेन राजा पायसारता ಇವತ್ತೇನು ನೀನು ನನ್ನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡೋದಿಲ್ಲ ನೀವು ಆಚೆ ಹೋಗ್ರಿ ನನಗೆ ನಾಚಿಗೆ ಬರ್ತದೆ ರೀ 76 ವರ್ಷ ಸಂಜೆ ಮಾತಾರೆ ಕೇಳಿ ನಾಚಿಗೆ ರಾಯ ಪಡೆವಲು ತಕ 80 ವರ್ಷ ಅಂದಲೇ ಅಂತ ಏನಮ್ಮ ಒಂದು ಕಾಫಿ ಕೊಡು ಅಂದರೆ ಎಡಕೈಯಲ್ಲಿ ಹೀಗೆ ನೋಡಿ ಆಚೆ ನೋಡಿ ಕೊಡ್ತಾಯಲ್ಲ ಏನು ನಾಚಿಗೆ ನನಗೆ ನಾಚಿಗೆ ಆಗ್ತದೆ ರೀ ನಿನ್ನೆ ಏನೋ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಲವ್ ಬಂದಾಗ ಆಯಿತು ರೀ ನಿಮ್ಮದು ಹಳೆ ಲವ್ ಹೇಳಿ ಚಿನ್ನ ಕೇಳ ದಾಳ್ತಿ ಏನಾಸ್ತಾರ ಅವತ್ತದ್ಗಿ ನೀವು ಮೊದಲು ನನಗೆ ಗುಲಾಬಿ ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಉಂಟಲ್ಲಾದ್ರಿ ಅದು ನೆನಪು ಬಂತು ರೀ ಅದಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಮುಖ ನೋಡಿದ್ರೆ ನನಗೆ ನಾಚೆ ಆಗ್ತಾಯಿದೆ ಕಾಫಿ ತಗೊಂಡು ಆಚೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹಾಲಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಕುಡಿದು ಗ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಒಳಗೆ ತರಬೇರಿ ಕಿಚನಿಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಇಡಿ ಏನು ಕಾಲೆ ನೋವೇ ಸ್ವಾಮಿಯೆ ರಾಜಮ್ಮಾಚೆ ರಾಜಮ್ಮಾಚೆ ಕಾಲೆ ನೋವೇ ಸಾವು ಆಮ್ಕಾಶೆ ಅಂದಾಗಿ ಅಲ್ಲಿಂಬ್ರ ಚಿನ್ನ ಆಯ್ಲಾರ ಹಳೆ ಅಶೇನ್ ಚಿನ್ನ ಆಯ್ಲಿಂದ ಕಲಿಂಗೆ ಅಶೇ ದೇಖೋಣ ತಾಳ್ನೆ ಆಯ್ಲ ಖಾತೀರ ಆಮ್ಕ ಲಜ ನಾಚಿಗೆ ಎಶೇಮ್ಡ್ ಎಶೇಮ್ಡ್ ಮುಂಟಾ ಆಮ ಇಂಗ್ಲೀಷಾನ್ ಎಶೇಮ್ಡ್ ಏನು ಕಂಚೆ ಜಾವಣ ಜೋ ಆಂ ದಿ ಏ ಜಾವಣ ಸಾ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅ ಮಿಸ್ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಿಂಗ್ ಆಫ್ ಮೆಚುರಿಟಿ ಆಮಿ ಮಾಗಣ್ಯಾಂತ ವಾಡಿಲ್ಯ ಮಳ್ಳಾಚೆ ಮೆಚುರಿಟಿ ಜಾಲಿ ಹಾಂ ವಾಡವಾಡ ಜಾಲಿ ಪರಿಪಿಕಾಯಿ ಜಾಲಿ ಮಳ್ಳಿ ಆಮಿ ಅತ್ಪಿಕ ಜಿನಿಯನ್ ಪರಿಪಿಕಾಯಿ ಜೋಡ್ಲ್ಯಾ ಮಳ್ಳಾಚಿ ಸೂಕ್ ಸಮಜೋಣಿ जर तर आमी अत्मीक जिनेन वाडावळ जाल्या अत्मीक जिनेन वाडोवन आयल्या हांव जेजूच्या लागीं लागीं आयल्या हांव त्या झाड आमकां कळटा हांव स्पिरितान भरल्या मनशांक कळटा जेजूच्या लागीं येताना ताळण्यो चड जातात ताळण्यो चड जातात हांवें जागृत रावाचे समयान सांगल्या बरी आनी सैतानाचे वाटो हांवें सोदून काडचे लजे नासतना बेजारे पावनासतना गिल्ट फिलींग नासतना कांतोणी नासतना ताका कण्ण उडयचे हांवें सैतानाक ताच्या ताळण्या समेत हांवें मारन दोंडयचे ताका म्हणून आमी तें चिंतीचे सुख समजणी पयस करीचे देखून आमी म्हणचे यू वील नेवर आवट ग्रो टेम्पटेशन यू वील नेवर आवट ग्रो टेम्पटेशन सांत सांगतात यू वील नेवर आवट ग्रो टेम्पटेशन तशें म्हळ्यार ताळण्याचे प्रास आं ताळण्यांची म्हाका ताळण्यांची प्राय जाली आतां हांव बळाक दिताली आनी म्हाका ताळण्यो येनात म्हणूंक जायना
कोल्यो तळ्ळ्यो खंयच्या वेळार तो हाडटा ताका कालें कळटा म्हूण कोणाक वत्तू मरता म्हणसरी देखून आमकां राख मागीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळा देखून न्हिदताना तें म्हणून उडास करून मरे आमी मागणें म्हणून न्हिदाचे देखून आमकां वय देखून यू वील नेवर आवट करो टेम्पटेशन देखून ताळण्याच्या की आमी व्हड जाता आमी चिंचे नाका आमी जिखल्या म्हणून सांगचें चिंचे जिखल्यार ताळण्यान पडटा आमी आयिल्ली कळना पडटा हांव त्या दाळा देखून एका तेरान मोगाच्या न्हू आमी खेदाळ चिंचे एका तारान ताळणी आमकां उपकारा पडटा की पडना मस्त पटी म्हाका बगलां अत्मीक जिणेंत आमी वयर येवंक आमकां येवच्यो ताळण्यो आमकां उपकारा पडटात अत्मीक जिणे निज्ज वाडाचे जाल्यार आमी पळया कितल्या संत भक्ताचे बूक पळया अत्मीक जिणेंत आमी वाडाचे जाल्यार ताळण्यो आमकां मस्त कुमक उपकारी पडटात उपकार पडटात कशें उपकारा पडटात पळया आळे सैतान ताची खुशी कर नासलेल्यांक ताळूंक नाडूंक वसाना पातकांत आसल्यांक वसाना हांगा एक म्हाका दाकतेर पळोवंक मेळटा मेळोंक येता पळोवंक मेळटा न्ही म्हजे उलोवंक येता व्हडलो नांवाड दी दाकतेर ताका स्पेशल मनशांक हांगाच्या थोडे स्पेशल आस्पत्रा पळय ताचें घर बँगलोर क्रिस्तांवचो बारी बुदवांचो दाकतेर ताका पॅलेटीव केअर म्हणटात पॅलेटीव केअर म्हळ्यार फोर्थ डिग्री कॅन्सर जाल्ल्या उपरांत वांसाना म्हणटात निमाणी ती उरतना ते जाल्यार तांणी वळवळटाना ताची भुरगींगी ताची घरचिंगी येवन ती रडटात खालें करचें तांकां समजना तो कोर्स हांवें न्ही पदराबान केला पॅलेटीव केअर म्हणून तांकां स्पेशल तरान आमी उलोवन तांकां हात धरून आनी बरो उलोवन तांकां बुजोवचें म्हाका आनी पदराबान ट्रेनींग दिलां क्लिनिकल सायकॉलॉजी शिकताना आमी आनी ह्या कॅन्सरान पळोवन मरता आसतना तांकां संतोशान तांच्या हें करून त्या दुखा मदें संतोश हाडूंक आमकां साध्य आसा वो डॉक्टर अमेरिका वचून सोड शिकोवन आयला आमचो दाकतेर एकलो बँगलोर आसा ताका हाडी जे जाल्यार व्हडल्या व्हडल्या ग्रेस्तांनी मात हाडूंक जाता देखून व्हडल्यो थोडी ग्रेस्तां शेट्टीचे आनी बरो बारीक ग्रेस्तां ताका येतात आयिल्ल्या क्षण तो म्हाका पळोवंक येता कित्याक म्हळ्यार ताणें टिवीर म्हजो सर्मा आयकून बारीक कशी जावन म्हाका मेळोंक येता ताणें म्हाका फोर आयिल्ल्या वेळार ब्रेस्तार खंयच्या हांगा एका व्हडल्या आस्पत्रेंत कोणाक एकल्याक तें कॅर दिवंक 2 दिसांक ताका पयलो 2 दीस तो हांगा हॉटेलांत ताका रूम केलें 5-स्टार हॉटेलांत तो रावून तांकां मेळोंक येतालो त्या दाखतर पॅलेटीव केअर काडूंचें म्हळ्यार निमाणें कॅर तांकां आसपाल्या मरतात पळय कॅन्सरान तांकां तशें ताका आयल्या वेळार तो म्हाका मेळोंक आयलो आनी म्हणालो फादर तुमचे कडेन एक सांगूंक आसा खालें गे म्हळें आळे फादर हांव आतां हें आयल्या उपरांत चड जाल्ल्या उपरांत आनी तुमचे बरें आयकोन हांव अत्मीक जिणेक आयलां पयले फावटी हांव लंडनांत आसतना थंय म्हाका एक बरो पात्रा कापुजीन पात्रां मेळ्ळ्या उपरांत अत्मीक जिणेक आयल्लो हांव आतां अत्मीक जिणेक आयलां हांव केदळां पातकी जिणी जियेता म्हळें खंयचें आडवरलां म्हळ्यार बायबलान तें आडवरलां तें करता हांव कुडीच्या फाटल्यान संवसाराच्या फाटल्यान येता म्हळें आनी कुडयेची कुशल घालून बुडोवन येता म्हळें सैतानाचें खायें तोंद रेनांत खायें तोंद रेनांत थोडे पटी आमी येचें पेशंटा मेळोंक रातच्या वेळार न्हीद पडनातल्या वेळार तांकां म्हजी गर्ज न्हीद पडनातल्या वळवळटाना हांवें त्या दाळा वचाचें आनी तांकां बुजयचें राती येताना कितले पटी म्हज्या फाटल्यान आयल्या बरें जालां म्हाका हांव डॉक्टर फादर हांव थरलें बरें फाती वचो न्ही म्हज्या पांयांक गुड्डे आयल्या बरें जालां म्हाका धर्न बागलाडो लोटून आंग लोकल्या बरें मांडाक मांडो पुटोनी गेलो गे म्हणचे हांवें तशें जालां म्हाका केदाळा हांव अत्मीक जिणी जियेताना हांव पातकान बुडल्या वेळार राती मोद्याणेर तेन्ना मोर्ग तें मात्ती गोबर पुरायता म्हाका कोणी उंगतलोय ना लोडटलोय ना आपटयलो कोणी ना दैवीक हांव कुरपेची जिणी येता स 6 म्हयने 7 म्हयने जावन हांव इंटरनेटार तुमच्या सर्मावणी प्रा पळोवंक आतां मागण्याक आयल्या वेळार स्पिरितान बरयल्या वेळार कोणाक जाय हाचे उपाद्र पात्र कालें करचें त्या दाळा आमी हें पुरो ताका सांगलें त्या दाळाचो नियाळ करनासलो हांव ताका सकाळीं सांगलें वय फादर आमी घट्ट जायचे म्हणालो देखून आमकां ताळटा केदाळा नाडटा केदाळा आमी जेजूच्या लागीं आयल्या वेळार जेजूच्या लागीं आयल्या वेळार अरदानाच्या स्पिरितान बरयल्या वेळार पळया ताळच्यो उपाद्र पळया देखून म्हाका ताळटाना नाडटाना ताळण्यो सोडायल्या वेळार ताळण्यो सोडायल्या वेळार म्हाका कळटा हांव कोणाच्या लागीं आसा तशें म्हाका सैतान कळीत करता हांव समयाच्या लागीं आसा की ना गे म्हणून म्हाका ताळण्यो ना तर हांव खंय सुकोवन पडलां खंय अहंकारांत आनी खालें गी आनी खालें गी मागणी समान करूं ना म्हणत जर तर म्हजो नियाळ हांव समान करता म्हजी मागणी समान म्हणटा आनी देवाच्या मोगाचेर ध्यान करून दुखां घडयता दुबळ्यांची सेवा करता दुबळ्यांची दुखां पुजता त्या दाळा पळया मंगळारा येवन दी हांगा डिलिव्हरन्साच्या मागण्या कोशन जाय म्हज्या पांयांत दुखी
कशें दूख उठचें तो आज उठोवंक जायना म्हणल्यार बरी. हांवें उठचें लोप घालचो सकाळीं मागण्यायचें नातल्यार उठना जाल्यार गेलोच हांव. कोली दूख कडेता आनी कालें पुरा मंगळार आयलो म्हणटा देवा म्हजे आटे विटेगे जिनेचे कळ्ळें गे. आनी त्या दाळ कळटा हांव जेजूच्या लागीं आसा. दिमी घालची, दिमी घालूंक जायना जाल्यार गुवाहाटी मोडल्या बरी जाता सकाळीं उठता आसतना. दिमी घालचीत आनी जेजूक सकाळीं हर गांव वगळा पू दिवचो. देखून आमकां सैतान तो उपकार करता म्हण ताका कोत्ताय. ताणें सट नाटल्या वेळार म्हाका जोबा सोडास येता, सोम्या सोडास येता आनी तो तांकां गेल्या बरी म्हाकाय कळटा. देखून तो एक म्हाका उपकार करता म्हणून हांवें ताका कितले पटी हांवें 3 वरार दिमी घालून देवा कडेन हांवें अर्दान केलां. म्हज्या टिचन फादर पेड्डे आसा म्हणटा तुमी काल 3 वरां उठोवन त्या मागतात म्हूण जाल्यार स्पिरितान मागता आनी ताका आयकता म्हण दिसता तेणें. एक दीस हांव म्हाका कळ्ळो आमचो पात्राप सुपिरियर मागण्यांत हांव म्हाका गोतून नातल्यान तो तीन हांव सकाळीं 7:30 साडे 8 म्हणसर दोळ्यांच्या दिश्टीक ना तो चापलां था म्हणून म्हाका गोतून नातलें. हांव थोडे वटा तेका सांगूंक गेलें म्हणल्यार वो ना वो थंय अर्दान करून 1 वर मागणें करूंक आमकां तो मागणें करनासता म्हाका कळीत नातलें. वो मागण्यांत म्हणून आमकां कळीत कळ्ळें म्हळ्यार एक थोळ्यांक कसलो येवच्या मोगाचें न्हू थंय थोळ्यां आसा कसलो ताणें एक रुख हातरलो खंय ताणें दुसऱ्या कडच्यान थोट काणयलें. त्या रुखा मदें थोडे यंपराद मुर्ती दोन ती मरदान करतले आनी ताणें कालें खाण वरां म्हळ्यार आनी रुख उतकातरलो थोडे वट करच्या खातीर. त्या दिसा त्या जाग्या तावन कसलो कसो आणिल्लें कसलें जाल्यार सगळें उदक लोटून येता तेणें ताणेंतल्यान संचिकारांक कसलो पडचें मात आमच्या मुखारूय कसलो पडटा. देखून आमकां आपयलें मागीर आमी 5 दीस मागणें खंय गेले. हांव आनी 15 हांगाच्या आगम्यान तोरून एका बोटलीन आनी ताका सील करून त्या थळ्यांत आमी घालें आनी 1 वराचें मागणें केलें. तो म्हणालो म्हाका हें वतांत रावंक जायना तुका रावंक जायनातल्या तुमी सावळेक बसा हांव आनी पात्राबाय वतांत रावन मागणें करता हें पूर्ण मागणें म्हणाचें फाल्यां परतून आपोवंक जातल्यार तूं आपयशी आमकां येवंक जाता. 1 वर 12 वरां जालीं आमी थंय पावता थाळ्या कडेन पावतना 12 तावन 1 वर आमसर म्हणटा तो बूक लागली पळय जेवण या गे मागीर करया तूं घेत राव वत वचून बस म्हणटा याद. हांवें आनी पात्राबान मागणें केलें. मागणें करून वयर येवन आट पडटा म्हणून वाट पडटा हांव पात्राबा आय आयो माय आयो आय पात्राबा पांय सोडूंक जायना पात्र सुपिरियर आहात ताका पांय पांय दुखता म्हजे पांय दुखता वांकडां आयलीं थंय आयली वो पांय करता हाका वांकडां येतात त्या पांय त्या वांकडां येतात कित्याक तूं हांगा रावण मागणें केलें रातीन परतून तशेंत मागीर हांवें उठोवन त्या पात्राबाच्या मागणें केलें. हांवें डॅलिवरंसाची मागणी केली राती वो आयो हांव निधीन म्हाका आयता आमी चूर आट पडल्या त्या वतांत आमकां कांय जालें आमी जेवण दिलें मागीर आट पडलें आमी आनी एका तळ्याक वळसूं आनी एकडे वचूंक थंय पांप दवरचे बरीत ना एक व्हडल्यान तळे आसा ते 3 तोटांचे उदक येतात सकलेशपुरीचे कोबार उलोवनचे आनी एकलो आमचो क्रिस्तांवचो आनी काडून उजो म्हणटा जाल्यार उदक घाल्यार मस्त कॉफी येता देखून ते उदक काडटात हांगा केदाळाय पांप पाट दवरचे म्हणून हांगा दिंबे तें प्राण घालचें पांप पुडसोत उदक स्टार्ट केला आसता मागीर आमी मागणें केलें थंय थंय मागणें करून वयर येताना पात्राबाग वयर येवंक जायना म्हाकाय जायना म्हाका सांगूं रेडियो कोण हांव कशें आयलो काम जाता पात्र तुमकां काय ना कालें म्हणून म्हाका पांय सोलोवंक जायना 2 बोडयो कोण हातांचेर अशें पांयांचेर थंय जावन वयर वो ती एक गड आसा ते रुखा तितून सर येवन म्हाका 5 मिनटां बसवाचें हांगा म्हूण बसलो मागीर कांय जाणा म्हाका सोलोवन आयलो कळ्ळें गे. हें पर आमकां गोत्ता आसल्यार घालता तुमी जाल्यार हें खालें जालें गे कितें जालें गे आमी मागण्या ना गे आमी पातां केलां गे तशें म्हणटात ना आमी कितले दीस जावन मागणें उपास करना घातावन गेल्ल्या. देखून आमकां सैताना नाटताना आमी खालें म्हण चिंताचें पळय त्या दीस जावन आयल्या उपरांत एक माती येतलोसो दो तो उदकान पडलो गे पळया इसारा तांचे कडेन आनी एका तळ्यान तावन 1 दीस पांप तांचो पाट जालो गे पळया. मागीर हांव आनी पात्राबो आयल्या वार एका दुकराच्या कुडाक मागणक काळे काळे दुखोर व्हडले व्हडले दुखोर आत्तां आसात बरें खेळोन आस बरें आसात काळी स्पुडच्यान तोंडार रगडच्यान मोडचें मागीर हांगा मागणें करता दुश्ट सकत म्हूण कळ्ळी. मागीर आमी गेले हांव थंय वरताना आमी वचून पात्राबान बरोवन तें पवित्र कंथार तें देवान दिल्लें तें आमचें संगीत तूं आसाय म्हणून जेजू आसतना देवन सराय हरये कडेन मनशान तेंत कंथार देखून थोडे भायर तावन म्हणटात म्हाका तें कंथार आमी काडूंच काडिना परदुबा एकल्यान तें सिडी काण आनी घाली खंय तें धाकटें भुरगें म्हणटा पप्पा डॅडी ती कंथार घाल ती घाल ती घाल ती घाल म्हणटा खंय तें कंथार हांवें पात्राबान सुरू केलें मात तांच्या घरा थंय सकल थांसरले तांकां कळ्ळें पात्राबायला म्हूण ते पुरा कामागार वयर येवंक दोण येताले सकल आहा तांचे गुडू गोर वयर आसा सकल तावन वयर येताना थंय आमचें कंथार तांकां आयकपाक सुरू जालें आयकलें आयकून फाट वयचें पळय जावन दुकरांची आरा बाय म्हळ्यार फाटीन दवरलें कालें गे पळयतना एक ल्हानसो काळो दुखोरू येदो व्हडल्या दुखराक ताणें हाका साबून हाका पिठो करी जालें वो धाकटो वचून व्हडल्याक साबून फापसून घालून ताचें मांस आनी पुरो वण घालून रक्ताचो व्हड भायर येता खंय
मागीर काल हांव करचें म्हणून कळना याद मेन मीट त्या दुकराचेर घाल न्हू मागणें म्हणून तांणी तांणी दोग जाण क्रिस्तांवचे दोग जाण निंदवांचे आसले तांणी परत धर ताका त्या दक्षा गोळटा हे दिशा दुकराक आनी एक व्हरून गेलो हे दुसरो दूख करूं हो दवडल्या दुकराक ताणें खंय साबलो जालो वो खंय हांव ताका साबोवन खाण आनी परत वणकण मांस परत सगळें तितलें की फापसून घालां ताका ते मागणें सुरू करतना पूण तांकां कळ्ळें ती मागण्याची मनशान फादर फादर हाडले आतां तो येताना तो चोडक्याक पळय धनीक शेवटोवन त्या गेलो सिनागोगान ते जेजून मागताना तशें तुमी मागण्या सुरू करता आनी गेलो आमकां बाचावी मेळ्ळी म्हणालो दुसरें जालें हें खालें फादर बायलो साबलें म्हणटालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून ताळणी जावन आसा संकेत देंवसार सैतान तुका द्वेषिता तुका हेट करता ही हेट्स यू तुजो द्वेष करता तुजो दुस्मान जावन तुका पळयता तुका दोस्ता तो म्हणून देखून ताळणी जावन आसा संकेत देंवसार सैतान तुका द्वेषिता तुका हेट करता म्हणून तसो संकेत देखून ताळणी अस्कत गायी संवसारीपण न्ही हांव संवसारी जिण्यांत बुडलां हांव तें खाता कोण ना हें खाता संवसारांत तें न्हेसता हें न्हेसता म्हणून आमी चिंतचें नाका ताळणी आयल्या वेळार अस्कत गाय म्हूण चिंतचें नाका आं विकनेस म्हणून दुर्बलते म्हूण चिंतचें नाका हें कांय आमी चिंतू नजो ताळणी आमच्या मनशा सैंबासो एक सहज वांटो एक नॉर्मल पार्ट ऑफ आवर ह्युमन लायफ नॉर्मल नॉर्मल पार्ट ऑफ अ ह्युमन लायफ कळ्ळें गे आमच्या मनशा सैंबासो सहज वांटो जावन आसा आमी पडिल्ल्या संवसारांत जियेता हांव पातका वरवीं पातकान बुडलो पडिल्लो संवसार वो ह्या संवसारांत जियेता हांव त्या संवसारांत आमी जियेना त्या संवसारांत आमकां ताळणी ना थंय कुरपेन आमी उपयेता ह्या संवसारांत ताळणी वो पडिल्लो संवसार देवाक विरोध रावलो संवसार वो खोटे स्पिरितान भरिल्लो संवसार थंय जावन मार खोट्यात म्हाका उडयल्लो संवसार वो पडिल्लो संवसार वो फॉलन वर्ल्ड फॉलन फॉलन वर्ल्ड पडिल्लो संवसारांत आमी जियेता देखून आमकां ताळणी येतात ताळणी येतात ताळणे वरवीं आमी अजाप पावना ये शॉक आमकां जायना ये आपादार आमकां येना ये ताळणी आयल्या वेळार आमकां अजाप जायना ये शॉक आमकां येना ये आपादार आमकां केदास जायना ये ताळणी येतात इनएविटेबल ताळणी आमकां येतात त्याडोवंक जायना ताळणी येतात आमकां ते वास्तवीक ताळणी येतात पूण आमी जेजूक ताळणी आयिल्ली पूण जेजू ताळण्यांक कबूल जालो गे ना आमी ताळण्यांक पडोवंक न्हू जो तांत वाचचें आमकां आनी येरांक पातक्यांक आनी आमकां आसचें एकच फरक म्हळ्यार आमी ताळण्यांत पडना ताळण्यांत पडना वय ताळणी आमच्यान संपूर्ण अवॉयड करूंक सुकोवन काडूंक संपूर्ण सुकोवन काडूंक आमकां ताळण्यावर जायना पूण ताळणेंत आमी पडना ये ताळणी येवन जो म्हणून कितले म्हूण जाग्रते काण येल्या रे थोडीं कितली बरी घट्ट टॅरसाचीं घरां बांदल्यांत थंय एक तेंबो हांगा तेंबो उदक पडटा लिकेज आसता सिपेज आसा तशें आमी कितले बंदोबस्त केल्या रे ताळणी आमकां कळनातल्या बरी आमकां नाडूंक येता कुडले आमी जागे जायचे आनी ताळणी म्हणाचे आमी ताळणेंत पडोवंक नजो वय आं देखून आं केदाळा तुका ताळणी येता केदाळा म्हाका ताळणी येता केदाळा खंयच्या वेळार म्हणून पळयजे ताळणी केदाळ येता म्हणून सांपावल सांगता तुका येवच्यो ताळण्यो आनी येरांक येवच्यो ताळण्यो हांचे मदें कांय फरक ना तुवें चिंतचें नाका म्हाका कितें ही ताळणी आयली ह्या प्रायर इतलें मागणें करताना असली ताळणी म्हाका कितें आयली दुसरी आयल्यार उणी आली ह्या कस्ताची ताळणी कितें आयली त्या कस्ताची ताळणी कितें आयली आमी म्हणून जो तुका आयल्या बरी ताळणी आनी एकल्याक येता तुका आयल्या बरी ताळणी आनी एकल्याक येता आनी भाग्यवंत आसल्या पात्राबांक सड ताळणी म्हाका फादर म्हणो म्हणटालो हांव ताचेर सांगूंक गेलो आनी म्हाका कशें अशें उपास करूंक आनी कस जाता म्हणून आं तुका कस जाता म्हणटा गे म्हाका कस न्ही भिरांक खोल कस जाता म्हणालो फादर म्हणो भाग्यवंत ताणें म्हाका मागण्याचें हांगा हिलींग करचें म्हणून ताणें शिकून दिलें तुमकां हांव मागीर माथ्यारात दवरताना खालें पळयचें गे म्हणून ताणें म्हाका दिलां ताचें ताका ताच्या गुरून दिल्लो खंय तो यंबातंबाचो भाग्यवंत फादरा फादर म्हणो थंय सोनिया गांधीच्या घरा कडेन हांव थंय मोहन ते पिया मोहन ते म्हणल्या कडेन कापुजींक गोंयांत तांत आसुल्लो उतारा इटेलींत थंय पियेट कारां फियेट कारां आमच्या कडेन तांचे थंय आमची फ्रायरी आसा लोक बारी म्हणटा दुकोळ पडिल्ल्या वेळार ग्रेप्स जायनातल्या वेळार त्या पात्रा बडीन प्राजीत कर मागल्या वरवीं ग्रेप्स जाल्यो म्हणून आतांय वायन करतना ल्हान एक कसलें जाणा थंय घालतारी दवरतात आतांय इतलो मॉडर्न सायन्स लोक
आमी म्हणटा युरोपाचो लोक बावडतना म्हणून आं थंय हरी एका घरांत हांव एक बोटले येता ती म्हाका थंय काम थंयचें खणचें मागणें करचें धाडचें थंय आसल्या वेळार हांव 2 म्हयने थंय आसल्या वेळार त्या पात्रापणांतल्या वेळार म्हाका सांगून येताले लोक येता मागण्यां कर म्हूण तांचेर माथ्यार दवरून मागणें करचें आनी आमी दुनियात माथ्या कितली खुशी जाता तांकां त्या पात्रा माथ्यार समाज दवरना तशें बेसावन दितात आमी थंय माथ्यारात दवरून देलाचें वाचून तांकां सांगताना कितलें बरें म्हणटालें जाल्यार दोवेसई खंय थावन आयला तूं म्हूण विचारतालीं तशें देखून आमी सांग पावल सांगता कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 10:13 श्लोक आत्तू आदिमोरू पयलें पत्र ताळणं येवचें पाताक न्हय जेजूक ताळणी आयल्या जेजून जेजून पाताक करूं ना खरी एका रितीन तो आमचें बरी जालो पातका पातकान मात एक सोडणू देखून जेजूक ताळणी आयला जेजून पाताक पाताक करूं ना मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना आं जैत व्हरूंक जायना ती ताळणी नानतना देवान कृपा दिल्या देव विश्वासी तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिसो ना म्हज्या तांकी वरती ताळणी येवंक सोडूंक तूं सोडिना म्हज्या तांकी वरवीं कश्ट येवंकूय तो सोडूंक ना जायते कश्ट हांगा येवन रडटा ना विचारचें कोण कारण मात सोदचें हांवें कोण कारण घेवन हांव तूं देव कारण न्हय तनी इतल्या रिणांत तें हें बुडोवंक कोण कोण हांव पुराय सारता हांगा मागीर मागणें सुरू करचें तशें आमच्या तांके वरती येवंक ताळणी येवंक ताका बरें सांगलां आळे फादर डॉल्फी तो असकत तो ताच्या ताका तांकी लिवणी ताच्या तांकेच्या वयर तुवें ताळणी ताका येवन जो ताणें वयल्यान सांगलां देखून ताळणी येताना आं म्हज्या बळाचें कितें सड्ड बळ ना ताचे कडेन पडटा तो मंडळ लागा ताच्या पुटात मागीर म्हूण देजून सांगलां देखून म्हाका नाडटाना म्हज्या बळाच्या की वरती ताळणी की या धाकटी ताळणी आं बळाच्या की धाकटी तें म्हाका कळिता देखून ताचेर झुजोंक आमकां सुलाप जाता त्या ताळण्यांचेर झुजोंक थंय आमकां कुरपा मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळणी येवचें पाताक न्हय जेजुकी ताळणी आयल्या नाडलें तरी जेजून पाताक आदारू ना पात्राचो भस्म करून सोडलो सैतान थंय धांवन दोडलो येब्रेवांक बरयल्या पात्रांत 4:15 श्लोक नाकू आदी नयदू येब्रेवांक ताळणी पाताक जाता ताळणी पाताक जाता केदळा तुवें ताका कबलात दिल्ल्या वेळार गिव इन टू इट इजिली हांगा येयलेशें खंय पळयलें बटलींत वतलें पियेलें आं तें जाला वेन यू गीव इन टू इट तुवें ताका कबलात दिल्ल्या वेळार तूं ताळण्यान पडटाय सगळे सृश्टींत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना आं सगळे ताचे हुजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडोवन आसलेले बरी आसा वय कळ्ळें गे येब्रेवांक बरयल्या पत्रान कशें सांगलें सगळे देव कळटा तशें देखून आतां पळय आं म्हज्या माथ्या वयर कावळ्यान उबो नजो म्हणून म्हजे कडेन जाता गे वती येता एक कावळो उबलो म्हज्या आतांत आसा गे तें कावळ्यान उबो नजो गिरबोजेन उबो नजो सुकण्यान उबो नजो म्हणून वती रावल्या वेळार हांव खाल्यार गेलो न्हय एक खंय अंतराळार उबोवन गेलो म्हज्या माथ्या वयल्यान खंय अंतराळा वयर उबो नजो म्हणून म्हजेर न्ही आसा गे आतांत आहा गे म्हज्या आं तशेंत ताळणी येवन जो म्हणलें म्हज्या हातांत ना ताळण्यार तर म्हज्या हातांत खाल्यां कावळ्यान येवन म्हजे केस अशें करून गूड बांदून हांगा तांतीन दवर नजो ताका सोडिना म्हणून तें म्हज्या हातांत आहा गे आं तुज्या शेणांत थंय येवन था आनी गिरबुजेन तांतीन दवर नजो म्हूण तुज्या हातांत आहा गे तें म्हज्या हातांत आहा म्हज्या केसान ताणें येवन कावळो येवन हांगा बसोन तांतीन दवरता म्हणसर आमी सोडचें घेता गूड बांदून सोडसो गे हांगा केसांत तें म्हज्या हातांत आसा की ना पोप आनी जम रप्प दिवंक जाय ताका तशेंत सांत सांगता सांत फिलिपिनेरी सांगता वयर आमच्या माथ्या वयर सुकणी उखो नजो म्हणल्यार आमच्या हातान ना पूण आमच्या केसांत ताणें गूड बांदून माथ्यार गूड बांदून तांतीन दवर नाक सोडचें सोडनांतल्या बरी करचें म्हज्या हातांत आसा की ना आसा तशेंत सैतानान तेणें नाडू नजो म्हणलें म्हज्या हातान ना पूण त्या ताळण्यान पडान अशें रावचें म्हज्या हातांत आसा की ना ती सकत वापरा ताळण्यान पडनासतना दाखया म्हूण ताणें सांगचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू तूं आमचो सोडवंदर तूं जावन आसा नीज सोडवंदर तूं आमचो रक्षक आमकां गूण करचो आमचो वयज आमकां गूण करूंक सगळ्यांत हांव देवून आयिल्लो सोमयान जेजू तुजो आशिर्वाद घालना हे उपकार आमकां फावो कर जेजू आमकां उपकार फावो कर आमचें दूख पुसून काड आमकां आदार दी बोळ दी गटाय दी पिडा गूण कर आमकां जिणे संतोश बरी भलायकी फावो कर हालेलुया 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 अर्गान तुका समय जेजू उगडप तुका समय जेजू अरदान तुका समय जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया
di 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 काली स्मोची तू का